हांव मागता मगर सोनो परत एक फावटी साम पावल वाड्यार आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या अल्बर्टो पेशन्स सेमिनारीच्या घरा हांगासर आमी परत एक फावटी सांगाता मेळ्ळ्या आनी आज सांगाता मेळ्ळो कारण कितें म्हणून सांगल्यार आमी मेस्तांच्या मोगाचें फेस्त आचरण करच्याक खंडीत जावन हे फेस्त मोंतेसेगुनीचो बर्थडे आमी सेलिब्रेट करता आनी मेस्तांक खंडीत जावन हे एक संतोष भरीत आनी मस्त पसंदीचे फेस्त कित्याक म्हणून सांगल्यार मोंती फेस्त आचरण करच्या पयले 9 दिसाचे नव्यान आसा इगर्जेक वचून फुलां अर्पोवची जावं करूया इगर्जेक सांगाता मेळचे स्वीट्स गोबू मस्त सांगत आमकां लागीं हाडटा ह्या मोंतेसेगुनीच्या फेस्ता संदर्भी तशेंच मोंतेसेगुनीच्या फेस्त आज सप्टेंबर 8 तारीखेर आमचो मेस्तांनी आमच्या घरांनी आमच्या इगर्जींनी आनी खंयसर ऑफिसान जावं खंयसर आमी सेलिब्रेट केला तर आज हांगासर आमचे आनी एक कुटुंब आमी ते जावन आसा वाड्यांत हे फेस्त आचरण करच्याक मेस्त हांगासर सांगाता जमल्या तुमचो मेस्तांक हांव मोगान स्वागत मागता सांकेतीक रितीन ह्या वाड्याचो गुरकार विन्सेंट डिसोजा आनी मुखार येवचे आनी मेस्तांक स्वागत मागता मोगाच्यान लाविटान सांगल्या प्रमाणे ह्या वाड्यार सगळ्यांक हांगासर कोण सगळं हजर जाला सगळ्यांक हांव बरो स्वागत मागता मानान आनी गौरवान सिस्टर मीना आयल्या सिस्टर प्रिसिल्ला आयल्या सिस्टर आयल्या सगळ्यांक हांव बरो स्वागत मागता मोगाचें हे कार्य हे कालन फेस्त आमी आचरण आज करता मोठ्या एका मागण्या विधीचो वेळ आमी प्रारंभ केलो मेस्तांनी उबे रावचे मागण्या विधी खातीर सप्टेंबराची 8 तारीख आमकां मंगळूर घरांत भोवूस एक मोगाची जावन आसा आमच्या घरांनी आमी त्या दीस सांगाता मेळून कुटुंबा संगी आमी नवें जेवल्या तशेंच आज हांगा वाडो म्हणलो आमचो सांपावल वाडो एक कुटुंब जावन हांगासर आमी आज सांगाता मेळ्ळ्या हे नवें जेवणचें मुरये बाळूक मुरयेक मान करचो परत आमी करच्याक हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या देवाचे दयेन आमकां देवान आमच्या गाद्यांनी यथेश्ट फळ दिलां रयतांक संतोशाची गजाल आनी हें आमी वांटून दिवच्या खातीर आमी सांगाता जिवच्या खातीर आमी सांगाता मेळ्ळ्या देवाक आमी अर्गां दिवया आनी आमची कुटुंबां मुरये मायेचे विनंतीन मोगाची आनी समाधानाची ती बिडारां जावं दी म्हूण आमी आज एक तरान मागया सांगाता मेळ्ळ्या सकट लागीं सरया आमचे ताळे एक करया मोरये गोगोळसिया मोरतायेक लागीं सोद्या कोला एकठांय करया तांचो एक मोगोट गोंदया आनी मायेक देवया सकट सांगाता मेळ्ळ्या सकट लागीं सरया आमचे ताळे एक करया मोरयेक गोगोळसिया फाल्यां भितर भाव केली
देव आमच्या रचणारा आणि सांभाळणारा. तू अंतराळाच्या सुकण्यांक पोसताय, बगीतल्या फुलांक सोबयताय आणि आमकां तुज्या भुरग्यांक आमचो दिसपडटो ग्रास सोडून वेळार पावस तडून पृथ्वी फळाबेदीत करताय. आमच्या वावराक फूल दिताय. तुज्या उदारपणान आमच्या शेतांनी जाल्ले हें नवें वाट आमी हांगासर वाड्यान सांगाता जेवताना आमकां समेस्तान एका काळजाची आनी एका मनाची कर. मुरये परी एकामेकाचे गरजेन पावोवंक आमकां बरें मन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां देवाचें उतर आमी आयकुया. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांघरूचें म्हणून लेका व्हरतो वस्तू तुमकां नाका. खाना प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया, अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनांत रुविनांत या तुज्या तुप्यांनी पुजयनांत, तरी पूण तुमचे सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. थँक्यू गॉड. देवाचे उतारे. देवाचे नियाळ देवान ही पृथ्वी रचली आणि मनशान ते पृथ्वेचे वारसदार केला. मनशान वावर करून ताची तान निवडांक देवान निर्मिला. आमी मंगळूर घरां आदी सगळ्याक नांव वेल्ली तसली बात आजुनी आमचे प्रमुख सगळी. तशें आसता जे कितें देवान आमकां शेतांनी आमच्या वावरा फळ जावन दिला ते आमी देवा भेटोवन त्या फळांचेर आनी आमचेर देवाचे आशिर्वाद मागचे वचपी आनी निती प्रकार आसा. आज सर वाड्या घरां मोदी सैबिणीच्या फेस्ता संदर्भी जमा जाल्या आनी आमच्या वाड्याचो एकवट प्रगटता. आमचो भावार्थ जियो आनी मोग वाडोवंक आमी एकामेकाक आदार दिल्यात. आमी खरी क्रिस्तांव जाता आनी मोदयेची भुरगीं जावन परजळटा. मोदी आमची माय आमकां जेजू सरसीन व्हरता आनी देवाचो मोग समजोवंक प्रेरण दिता. तर आमच्या वाड्याचे एकठांय सोडोवंक आनी आमची कुटुंबां मोगाची, समाधानाची आनी संतोशाची बिडार जावं म्हूण देवा लागीं मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी नवें जेवताना मुरी थंय देवाची विचित्र कृत्या नियाळ जेजू मुखांत आमची प्रार्थना सगळींच्या बापा समोर दवरया. मोगाळा बापा, पयस सभेच्या मुखेल्यांनी मोरयेमेची देख घेवन तिच्या पुता जेजूची सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगटोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या समाजाच्या मुखेल्या बरोबर आमी हाताक हात दिवन वावरूंक आमच्या परिसरान सता नितीचे राज स्थापन करूंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवांत सगळ्यांक दिसपडटो ग्रास मेळो आनी दुखल्या दत्तांत आमी उदार मनाची जावन आमकां आदर दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. स्वर्गांत आसल्या आमच्या मोगाच्या तूं राख आनी देवदीन जाल्ल्या आमच्या मरगड्यांक तूं ससण विशय दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. वाड्यांतल्या सर भुरग्यांनी आनी युवजनांनी स्वार्थेच्या मोलांनी तांचे जिवीत सोबोवंक तांकां तूं तांच्या वडिलांचे देखीन प्रेरण दी म्हूण आमी मागता. आमचे मागणे आयक. आमच्या वाड्यांतल्या सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोसूंक सोंसणीकाय दी म्हूण आमी मागता. आमचे मागणे आयक.
आता आम्ही सोम्यान शिकयल्ले मागणे सांगात म्हणया. आमच्या सगळ्यांच्या तुझ्या पवित्र जाव, तुझ्या रास आमकां येव, तुझी खुशी सदा सदा तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता, तशें आमची पथकां भोगोस, आनी आमकां काडलें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सगळींच्या बापा, आज आमी बड्याची संगता मेळून तुका अर्घ दिता आनी आमच्या ह्या जिविताच्या यात्रेक पयणात आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. जशें अंकवार मरये तुवें कृपेन भरली तशें आमकांय तूं कृपेन भर आनी तुज्या पुता जेजूचे खरें साक्षी जावन जियोंक फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आता जेवणाचेर मागणे. सर्वेस्पर देवा, तूं आमचो रचणार आनी पोसणार. तुज्या सोर देण्यान पसत ताका आमी अर्घां दिता. आज आमी वाड्या घरां सांगता मेळून नवें जेवताना आमकां समेस्तांक तुज्या मोगान सांबाळ. ह्या जेवणा वरवीं आमचे मदें मोग आनी मैपास सोडवं. तशेंच आज आमी सेवच्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी तें जेवण तयार केल्ल्याचेर तुजें बेसांव घाल. मुरये मयेची आशिर्वादा तांचेर पडोवन दी मागता. आमच्या मायेची देख घेवन आमी तुजी खुशी करूंक आमकां आदार दी. अशें आमच्या आदर्श जिवितांत आमी तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गीन, उलो माता माये, आमी तुझे भुरगीं. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशी येता, वेदना आनी सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता. वेदना आनी सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता. क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गीं, उलो माता माये, आमी तुझे भुरगीं. सोडे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. Tika ta warmi
ल्हानशे कार्य हांगासर आमी मांडून हाडटली हांव कार्य कांय ना एक ल्हानशे तुमकां कळीत आसा पोर आमी फेस्ता दिसा थोडे मनोरंजन कार्य केल्ले तशेंच हांगासर इल्ले ल्हानशे थोडी पदां जावं पळय 2 गेम तशें करता हांव तर ल्हानसो गेम काल म्हणून सांगल्यार आमी एक क्वेश्चन कळ्ळें न्ही एक सवाल समेस्तान कळीत आसतलें मग गुर्तू ना कळीत आसा की ना म्हणून सांगून पूण हे सवाल मोंती फेस्ता विशयान येता मोंती फेस्ताक आमी सबार नांवांनी आपयता वयमू कालेपर आपयता आमी मोंती फेस्त काले जावन आचरण करतात सबार आचरणाचें नांवां आमी आसा काले कोणे थोडी सांगा कुटुंबाचें फेस्त हां ओके दुसरें नवें जेवचे चेडवां चलयांचें फेस्त म्हणटात आं दुसरें प्रकृतीचें फेस्त म्हणटात बेळ्याचें फेस्त म्हणटात पळय सबार फेस्तांचे मोंती फेस्ताक लागू जावन सबार नांवां हांगासर आसात तशेंच मोंती फेस्त आमी मेस्तांनी सप्टेंबर 8 तारखेर संभ्रमचे वयमू तर मंगळूरांत पयले फावटी मोंती फेस्ताचें आचरण एका कॉन्व्हेंतान सुरवात जाल्ली वय एका कॉन्व्हेंतान सुरवात जाल्ली ती खंयच्याय कॉन्व्हेंताचें नांव सांगता 4 ऑप्शनां दिता सान जुसे कॉन्व्हेंत सान असिसी कॉन्व्हेंत मोंती मारियानो कॉन्व्हेंत आनी बेल्वेदर कॉन्व्हेंट मोंती मारियानो कॉन्व्हेंट म्हणटात की हांगा बेल्वेदर कॉन्व्हेंट म्हणटा सिस्टर फरंगीपेटे करेक्ट आन्सर फरंगीपेटे मोंती मारियानो कॉन्व्हेंट फर्स्ट कोणे दिल्ले आन्सर तो संतोष आज हांगासर आमच्या सर्गी आवयचो जल्मा दीस एक कुटुंब जावन आमी हांगासर आज ह्या वाड्यांत आचरण करता खंडी जावन मरी एक भोव संतोश जालो आसतलो कुटुंबाचे फेस्त कुटुंबात आचरण केला आज वाड्या घरा सांगाता मेळोन तिचे एक जल्मदीस आचरण करचो ह्या खंडीत भोव संतोश असो आनी ती आमकां भरपूर बेसावनी भरतली फेस्तां आमकां गरजेचें गी म्हणलें एक सवाल सुमार फावटी हांवें हाच्या आदीं हांव वाड्याचो सचेतक जावन संयोजक जावन आसता आसतनाय एक सवाल येतले फेस्त आमकां जाय गी म्हणून खंडी जावन वाड्याची फेस्तां भोव गरजेची आनी आचरण करची तसलींच एक आमच्या सायबिणीचें फेस्त आमी एक वाडो म्हणलो कुटुंब म्हणून समजून त्या वाड्यांत आचरण करचें दुसरें आमच्या वाड्याच्या पात्रोनाचें फेस्त खंडी जावन त्या दिसा आमी इल्ले गद्दाळे करता पूण इल्लेशें खर्च जाता म्हणून येसा कितें जावं पूण आमी एका मनान एक वाडो म्हणलें चिंताप आमचें कुटुंब म्हणलें चिंताप काण गेल्यार खंडी जावन ते एक विशेश म्हणून बघना आनी व्हडलो विशेश खर्च कांय ना कित्याक आमच्या वाड्याची कुटुंबाचे सांदे मात्र थंयसर सांगत येता पयले कोणाक आमी आपयना तशें जाल्यान वाड्याचे कुटुंबाचे सांदे वाड्याचो एक कोट पसारूंक हें फेस्त भोव गरजेचें त्या वाड्याच्या पात्रोनाचें फेस्त आनी त्या म्हयन्यांतच सर त्या पात्रोनाच्या फेस्ता दिसा या त्या म्हयन्यांत आचरण केल्यार ताका भोव अर्थ आसा आनी ते अर्थ बरी जाता आनी हो आदेश हांव संयोजक जावन आसतना वाड्या जमाती प्रारंभ केल्ल्या तवळतावन मातायस 15 आसतना त्या जाल्यार तो वाड्या जमा सुरू जाल्ले पयले वाड्यांत हांवें सुरू केल्ले वाड्या जमात त्या जाल्यार तावनी हो एक आमकां आदेश आसलो वाड्याची फेस्तां करी जैस म्हणून आनी तवळतावन ते आदेश आसलो तो जारी जावन सायला आनी हर एका वाड्यांत फेस्तां आचरण करतात थोडी गद्दाळ्यान करतात थोडी साद्या रितीन करतात ते त्या वाड्या घरान सोडले पूण कितें जावं त्या वाड्या घरान आचरण करता आसतना गुरकाराक सांगात दिवन ते कोर कमिटी म्हणून वाड्यांत आसा जे आनी त्या कोर कमिटीन कितें सल्ला दिता ते गुरकार काणकोण मुख्य जमातीर त्या विशयांत ताणें तसो विवार वाड्या घरान दिल्यार फेस्त करूंक आमकां भोव सलीस जाता आनी अशें त्या कोणाय की चड बोर म्हणून बघना देखून वाड्याची फेस्तां भोव गरजेची आनी आज हांगासर मोंतीसाहेबांचें फेस्त तुमी ह्या वाड्या घरान सांगाता म्हणून आचरण केला वापूरबायचो विशय आनी खंडीत जावन मरी मेळची बेसांव दराळ मापान मेळटली तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त मागता समेस्तांक देव बरें करूं ह्या फेस्ता विशयान दिला आसून आमकां समेस्तांक दोन उतरां उलयल्यात तर आतां एक ल्हानशें पद म्हजे आनी लिनेटान दितावन हें पद हांगा आमचें कांय ना म्हणलें एक
फामाद आमचो कोंकण कोगोल्ड वेलफेअर मेंबर्स दावादेन कोंकण कोगोल्ड वेलफेअर मेंबर्स हाचे लिरिक्स आनी हाचे ट्यून जावन आसा आनी हाचेत कॉम्पोजिशन ते जावन आसा हे गायन तुमचे मुखार. तुमकां कळीत आसता सिंग करता आमची घरा आस्त बदी आमचे मनोताव आमचे के दिनस बाबा जायना देवान रसलो लुडे हो संसार तासो हांगा आमचे मनोक आमचे कायना आमची घरा आस्त बदी आमचे मनोताव आमचे के दिनस बाबा जायना देवान रसलो लुडे हो संसार तासो हांगा आमचे मनोक आमचे कायना. देवान संसार दिलो आमचे हाती आमचे भितर आमी रुसल्यो जाती संसारात लक्षपती भिक्षा पाती मत सर्वांक एक स्तंभडी माती आत्मो बंदावतना पैसे व्हरूंक जावचे ना मरणा फोंडान बँक नार पैसे दवरूंक आत्मो बंदावतना पैसे व्हरूंक जावचे ना मरणा फोंडान बँक नार पैसे दवरूंक गरजे वंताक जरी पावलाय जाल्यार मरणा येतीत तुजो उगडास करूंक तशें तूं पोट म्हणून पैसे उडयताय अवकापर्यंत ताचो वायदो संसार सांडून तरी चलता आसतना ताच्या दुडवा सोनार ताका फायदो आमची घरा आस्त बदीक आमचे मनोताव आमचे के दिनस बाबा जायना देवान रसलो लुडे हो संसार तासो हांगा आमचे मनोक आमचे कायना. संसारांत कुसलेली रे ही ग्रेस्त काय मनशाक वायटे सांगतना एकलोपणी उरसोना संसारांत कुसलेली रे ही ग्रेस्त काय आस्ते बदकाक हांगा कोणी आसोना आपले मनोक बाबा देवा शिवाय मांडो मारून ग्रेस्त जाता वास्त जमयता मनशा शिराप ताका लागता कष्टानी गाम पिळोय जोडलाय जाल्यार तुझ्या भुरग्यां बाळार ते पावता आमची घरा आस्त बदीक आमचे मनोताव आमचे किर्तेच बाबा जायना देवान रसलो रे हो संसार तासो हांगा आमचे मनोक आमचे कायना. मुखार आनी एक गेम हो गेम मस्त इजी आसा गेस करूंक एक सेंटेन्स सांगता एक ल्हान वर्ड सांगता एक ल्हान सेंटेन्स 2-3
ते वर्ड खंयच्या कांतारार आसा आमी सांगिचे मोरयेचे कांतार हरसून गायतां तुका बारीक फामाद आमी आयकतात हांव सबार कांतारांनी ते कांतार आमकां घडये घडये आयकूंक मेळटा वय हळे ते ओके उठून सिंग कर म्हळ्यार आमचे रिना वय लिरिक्स हाडामध्ये आमी सगळे उठून सिंग केले पोरस दायज वडल्यार ताणें सिंगींग प्रदर्शन ताणें ताजें केलां एक ग्रुप सिंगींग तशें ताजी मम्मी आशिल्ली तर आतां एस्टन मुखार येता एक ल्हानशें पद तुमचे फांत्यार फारार म्हाका उठयताय उठ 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 वेळ जालो उठ मनशा म्हणून नासाय म्हजी सुटयताय गुट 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 गुटकरच्या कोठूंच्या फांत्यार फारार म्हाका उठयताय उठ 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 वेळ जालो उठ मनशा म्हणून नासाय म्हजी सुटयताय सकाळीं ज्योती ज्योत्यो आयकून मुरयो दोंगरायड्या दूद आयलो सूर्यो सकाळीं ज्योती ज्योत्यो आयकून मुरयो दोंगरायड्या दूद आयलो सूर्यो कुकरू घालून सदाय म्हाका फांत्यार उठय म्हज्या वावरांत हांवें घेवंक सुटसुडाय गुट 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 गुटकरच्या कोठूंच्या फांत्यार फारार म्हाका उठयताय उठ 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 वेळ जालो उठ मनशा म्हणून नासाय म्हजी सुटयताय गुट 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 गुटकरच्या कोठूंच्या सिंगींग केल्ल्या एस्टन तुका थँक्यू तशेंच मोगाचे न्हू आज आमी हांगासर आसा हे थोडें कळीत केला श्रीमान आनी श्रीमती आल्बर्ट आनी सेवरीन ते इम्पॉर्टंट एक्चुअली हांव फंक्शनाक पुरो वेताना थोडी म्हाका मिस जाता डिसोजा आसले हांव रिक्वेस्ट करता ते मस्त ऑफेंड जातात आमच्या 90च्या घरा आमी आमच्या डॅडीन फस्ट इसारतना कोणाच्या घरात आणि खुशेन आमच्या घरा फेस्त करूया म्हणून सांगून वय बरं आमच्या घरा फेस्त करूया म्हणून ती ओपली आणि तशेंच आमकां जेवणाची वेवस्थाय तांणी करून दिल्या एका हफ्त्यात हांव म्हजे लेकार तांणी सुरू केला डॅडी कॉल करून काल रांदचे काले करचे इल्डा टिचरी कॉल करून जावं पुरो मारिटाके लिनेटांटी सगळ्यांक कॉल करून काले करचे आनी म्हाका हेल्प करतात ते तशें शबरम सांगून पूण सगळ्यांनी हेल्प करून तुमच्या मिनतीक आमी हांगासर संतोशान हांगासर हजर आसा आनी संतोशान जेवण केन्ना खंडीत पाठयतले म्हणून हांव पाठयता तर सकड वाड्यार घराच्या तर्फेन अंकल आंटी आल्बर्ट अंकल आनी तशेंच सेवरीन आंटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या घरच्या यजमान यजमान करतलो हांव ह्या वाड्यान घेवन पावल्या
उलयता बी सुरू करता म्हाका एवढे उलोवंक नॉलेज दिना मात हांव उलोवचें चड नॉलेज दिवनी एक्टींग चड तुमकां सगळ्यांक हांगा ह्या मुरयेच्या हांगसून तुमी सगळ्यांक तिच्या फाटल्यान आयल्यात हांव तुमकां सगळ्यांची भलायकी मागता आनी हें करूंक म्हाका आमच्या गुरकारामाक आनी गुरकार आमचोच सोयरो आनी आमकां पयलें बतून हाडले तो लक्ष्य पडलो तो म्हाका भारी संतोश जालो पयसतावन एक दीस येतना म्हाका तांणी सांगलें तूं कोण हांवें सांगलें म्हाका बतून तो म्हज्या भयणीक सांगलें हांव तांच्या कुटुंबाची ताच्या बापल्याची बायल थंय हांव पावली हे देवा तो मनीस म्हाका इतलें हेल्प केलें आनी ताणें म्हाका ह्या घरा भितर ह्या जाग्यार येवन मातेन तेंकून हे घराक जागो दिलो आनी तशेंच ह्या घर बांदूंक म्हज्या शेजारी एक अंकल म्हणालो ताणें म्हाका इतलें हेल्प केलें हांव बारी खुशी जाली आनी तशेंच हांव आणखी मुखार ह्या घरांत सुखान दीस काडूंक आनी तशेंच हांसून केलो ह्या सगळ्या व्हड्या घरांक आनी तशेंच आमचे कडेन बऱ्या तरेन आसूंक कोणा कडेन लढाई झगडे आसतना जर तर हांव कांय चूक केल्यार म्हाका माफी दिया आनी ह्या मुरयेच्या मागता हांव पयलीं ह्या मुरयेच्या हातूनच हांव जी येता हे मुरयेच्या जी येता कितें म्हण सांगल्यार म्हज्या पोटांत भुरगें आसतना डॉक्टरींनी म्हाका सांगलें तुका 8 तारीखेर सप्टेंबराच्या भुरगें जाता राखून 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 राव म्हणून भुरगें भायरच येवना 14 तारीखेर म्हणजे पुरो पोट कातरलें पोट कातून म्हाका हांव ओ मात्या हात तेकून थंय बसला पत्रार हांव मोतीर ना हांगा इंजेक्शन मारला हांगा ग्लुकोज सोडला सगळें जालां मेल्ले मोड्या बरी जालें हांव मागीर म्हणटा म्हजे भुरगें आणखी भायर येना म्हणटा कडेन म्हणटा तुजें भुरगें भायर येयला तुका चेडूं भुरगें जालां त्या खातीर आज हांव हें कितें म्हणल्यार फेस्त करून संतोश पावली पयलीं म्हज्या भुरग्याचो आयताराच बर्थडे आयलो हांव खुशयेन हाका सांग आमच्या गुरकारामान सांगलें आमच्या घरा फेस्त करता कोणी करिना जाल्यार हांव करता आनी कोणाचे पयशे काडिनाका कोणाक कांय करनाका मेहनत हांव करता हांव रेडीमेड हाडिना आमच्या हातान कितें जाता तें फळ हांव सगळ्यांक वांटून दिता तुमकां सगळ्यांक आयिल्ल्यांक देव बरें करूं आनी आमच्या गुरकार एक गंमत पद सगळ्यांक कळीत आसतलें हय हय पण आयकया डीजे हॅस्टल Ticket, we could come in, get out. Ticket, it's a
आज आम्ही कुटुंबाचे फेस्त वाड्या घरांनी आम्ही सांगाता मेळोवन हांगासर हजर आसा. पयल्यान धन्यदेवाक अर्घां दिता. तशेंच हे फेस्त ह्या कुटुंबा सांगाता वाड्या सांगाता आचरण करून आमकां एक म्हळ्यार जागो दिवन रुचीक जेवण आमकां रांदून हे नवे जेवंक आमकां सांगाता हाडन एक कुटुंबा भाशेन मोग वाडोवंक आमकां मानेस्त आल्बर्ट अंकल आनी सेड्रीन आंटीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो आदलो संचालक मानेस वालेरियन रॉड्रिगस आनी आमकां वाड्याच्या विशयांत बरो संदेश दिल्ल्या खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे सांगात आसा सिस्टर मीना सुपिरियर बेतनी कॉवेंटाची सुपिरियर मोरे विशयांत घरांत आनी वाड्यांत आमी तिजो पात्र कसलो म्हणून आमकां एक विस्तार रितीन आमकां एक संदेश दिल्ल्या खातीर आमी तुका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सांगात आसा आमची सचेतकी सिस्टर प्रेसिल्ला आनी सिस्टर चार्ल्स तुमकां देव बरें करूं. तशेंच मुख्य जावन आसा आमचो गुरकार ह्या वाड्याच्या फेस्ताक मुस्तो ताणें वावंट केला आनी म्हळ्यार एक ऑर्डर भाशेन एक बऱ्या रितीन हे वाड्याचे फेस्त करूंक ताणें मुस्तो कुमो केल्या. त्या खातीर आमी सर वाड्या घरा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर्वांक ह्या वाड्या फेस्ताक हजर जाल्ल्याक देव बरें करूं. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचो व्हिडिओग्राफर कॅमेरा आनी व्हिडिओग्राफर क्लेमेंट डिसोजा आमकां देव बरें करूं. आनी हे सगळे कार्य सगळे सोबीत रितीन सोबयल्या लविटा डिसोजा तुकाय देव बरें करूं. तशेंच ह्या वाड्यांत आमकां मनोरंजीत केल्ल्या लिनेट आंटी तशेंच लविटा डिसोजा तशेंच ॲस्टन तुमकां देव बरें करूं. समेस्ता जोडा उदा